शंकरपळजी आमच्या गोंया खातीर ह्या आयतारा 14 तारखेक 3:30 सुमार कुडचोडे रवींद्र भवनान गुंडाराज हे तियात्र रिलीज जाता। हे तियात्र बरयला आमचो फामाद तियात्रिस्ट रायटर डायरेक्टर पाश्कोल दे चिकालीम। पाश्कोल दे चिकालीमान हेच्या पयलीं सुद्धा बऱ्यांतली बरी तियात्रां बरयली आनी तेची पयलींची तियात्रां बऱ्यांतली बरी हिट सुद्धा जाले। हांव मागता सगळ्या गोंयकारांकडे हे तियात्र पळोवपाक तुमी हे तियात्र एक्टिविजमाचेर आसा आनी ह्या तियात्रांत हांव शंकर पोलजी म्हाजो एक बारीक रोल आसा, एक्टिविस्ट एंटनी डिसेल्वा हेचोय एक बारीक रोल आसा आनी एक्टिविस्ट उषा नायक हेचो सुद्धा एक बारीक रोल आसा। हांव मागता सगळ्या गोंयकारांकडे की हे तियात्र पळोवपाक येया 14 तारखेक 3:30 सुमार कुडचोडे रवींद्र भवन हॉलान। देव बरें करूं।